गाडी थंय सर सगळ्याचे घ्या रे सगळे सरपंच किती रे हे ती हा अध्यक्ष तो आम्ही महेश भाई गुरु फोडणी बाकी दामू सुद्धा नाला दामू आज आम्ही सावर्डे मतदारसंघात 2 रस्त्याचो हॉटमिक्साचो शुभारंभ केल्लो आसा। एक रस्तो जो आसा तो MDR 33 तो रस्तो आमचो धारबांदोडा पंचायती कडच्यान डायरेक्ट साकोर्डेच्यान मोलेच्यान कुळे पावतलो। त्या रस्त्याचो साधारण कॉस्ट आसा 6 कोटी रुपया। ते केले उपरांत आता आमी जे पळयल्ले आसा न्ही ते धारबांदोडा पंचायतीक धारबांदोडा जंक्शनाचेर आसा आनी हांगच्यान कुंडली 30 पर्यंत ह्या रस्त्याचे सगळे रुंदीकरण बाकीचे सगळे रिटेनिंग वॉल्स हे सगळे जर पळयले तुमी जाल्यार इन्क्लुडींग हॉटमिक्स हेजोय कॉस्ट साधारण 4 कोटी रुपया आसा। तर ह्या 2 रस्त्याचे आमी जर समज आज काम जर हे केला त्या कामाच्या फाटल्यान एक तुमकां थोडीशी मातशी पार्श्वभूमी सांगता की खूप तेंपाचे पयलींचे हे काम उरलेले आनी आज ते कशें आसा की आमचे PWD मिनिस्टर आनी माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेज्या आशिर्वादानच ह्या कामाची आज सुरवात जाल्ली आसा। त्या खातीर हांव सगळ्या सरपंचांचे आनी सगळ्या लोकांचे वतीन सावर्डेच्या सरकाराचे अभिनंदन करता आनी अशेंच तुमकां कंटिन्युअसली ह्या मतदारसंघाचो पूर्ण विकास उरलेल्या 2 वर्सां भितर डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या आशिर्वादान करपाक आमकां कांयच कमी पडचें ना अशा पद्दतीन आमी काम करप शक्य जातलें। हांव सदैव लोकांक जी पळय उमेद आसा त्या उमेदीन हें काम जाता। आमदार एकटोच वावरले म्हणून काम जायना। सगळे आमचे सरपंच बाकीचे लोक सगळे जे पळय आसा पळय न्ही ते काम जेन्ना आसा तेन्ना उमेदीन एकठांय जाता। सदैव हांव तेंचे काम करपाक लोकांचे जो पर्यंत म्हाजे कडेन सामकें पॉसिबल आसा तो पर्यंत सदैव तेंचे कामाक म्हणटा हांव पूर्ण सहकार्य दितलो आनी तांकां जाय तें करतलो। सामकी गरज आशिल्लो असो रस्तो म्हटल्यार धारबांदोडा जंक्शन टू कोल्ली तिस्क ह्या रस्त्याचे रुंदीकरण आनी हॉटमिक्स आयज आमच्या भाऊच्या हातीन जाता। भाऊच्या प्रयत्नान हे उरलेलें काम बरेंच ते भाऊच्या प्रयत्नान आनी मुख्यमंत्र्याच्या आशिर्वादान हे आयज
चालू जाला ताका लागून हांव म्हाज्या पंचायतीच्या वतीन भाऊक सामकें देव बरें करूं म्हणटा कारण सामको गरजेचो रस्तो ह्या जावं जाय आशिल्लो आनी आमच्या लोकांक खूब त्रास जाताले ह्या रस्त्याक लागून पूण आयज तो काम चालू जाला ह्या बद्दल आमच्या सगळ्या पंचायतीच्या वतीन आनी धारवाड्या नागरिकांच्या वतीन हांव भाऊचो अभिनंदन करता आनी मुख्यमंत्र्याकूय देव बरें करूं म्हणटा कारण आमच्या रस्त्याचें काम आयज स्टार्ट जालां आनी तें पूर्ण जातलें 2 दिसां भितर. म्हजें नांव कपिल चंद्रकांत नायक, सावड्ड्या भारतीय जनता पार्टीचो मंडळ अध्यक्ष. आयज 2 रस्त्यांचे हांगासर हॉटमिक्साचें इनॉग्रेशन जालां. एक मोल्या टू कुळ्या टू सांकवाळ धारमोडा पर्यंत, तशेंच हांगासर एक धारमोडा टू दाबाळ पर्यंत 2 इनॉग्रेशन जालां. हांव सरकाराचें भारतीय जनता पार्टीचें जे गोंयांत सरकार आसा तेंच्या मनाक आजारल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे सावड्ड्या मतदारसंघाचे भारतीय जनताचे आमदार आसा ते जीटीटीचे चेअरमॅन डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर हेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा कारण जो आयज तेंच्या लिडरशीप आमदाराच्या लिडरशिपीन जो सावड्ड्या मतदारसंघात डेव्हलपमेंट जाता, सोफे डेव्हलपमेंट जाता आनी गांवां घरा पर्यंत डेव्हलपमेंट पावता. सो हांव तेंकां देवा कडेन मागता तेंकां बरें आरोग्य दिवचें आनी असोच डेव्हलपमेंट तेंचें जावचें जेणे करून आमच्या सावड्ड्या मतदारसंघाची जनता ही खुश उरची. देव बरें करूं. आज आमच्या आमदारान डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर याच्या विजनरी लिडराच्या हितून मार्गदर्शनाखाली हो जो हॉटमिक्साचो रोड जो जाता हे धारबांदोडा मोले सांकवाडेच्यान तो कुळें वयता आनी हो जो आसा तो किल्लपाल धारबांदोडा तो किल्लपाल दाबा हेजे ते पंचायती कडेन वयता. तेन्ना हे जे काम जे आसा हेजी खुबशीं कामां आमच्या आमदारान केल्लीं आसा आनी अशेंच तेजे कामाचे तेजी जर पळयत जाल्यार मतदारसंघात सगळ्या लोकांक खबर आसा ती डेव्हलपमेंट करपी एकटोच आमदार म्हणटा तो गणेश भाऊ गांवकर. तेन्ना सदांच लोक तेजे फाटल्यान रावल्ले आसा आनी हेजे मुखार रावतले आनी अशी कामां करून घेतले अशी आस्त बाळगीता. देव बरें करूं.